सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. हाचे उपरांत सोमयान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शाराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावुराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावुराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुन्या वाकटा मदें शेळयांक धाडिल्ले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वाणव जावन व्हरिनाकात. वाटेर कोणायकी सलाम करूंक रावनाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें. ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. त्याच घरा तुमी रावा, तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावुराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरा मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा, थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें रास तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शाराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक तुमी फापुडतांव. तरी पूण देवाचें रास तुमकां लागीं पावलां म्हूण मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुळटी त्या शाराक मेळची ना. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगा संदेश विक्षकणो. तुमकां सर्वांक बरो दीस हांव आशेतां. आज पवित्र सभा सा फ्रांसीस सावेराचें फेस्त आचरण करता. सगळो संवसार जिखून आपलो आत्मो होगडायल्यार कितें फायदो? सा फ्रांसीस सावेराच्या काळजाक लागलीं पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां नियाळूंक पवित्र सभा आमकां एक अवकाश करून दिता. तर देवाचें उतर नियाळ करच्या पयलें सा फ्रांसीस सावेराच्या जिविताचेर आमी एक नदर मारया. सा फ्रांसीस सावेराचें जनन 1506 इस्वेंत एप्रिलाच्या 7 तारखेर युरोपांतल्या स्पेन गांवांत जालें. विशेष बुदवंतकायेचें देणें आसुल्लो फ्रांसीस सावेर शिकपांत 9 वर्सां इराद्यान 18 वर्सांच्या प्रायरस तवळच्या नवार्दीक पॅरिसांतल्या युनिव्हर्सिटीक भरती जाता आनी थंयसर 2 वर्सांनी ताचें तत्वज्ञानाचें शिकप संपवन प्राध्यापक असो वावुरतो थंयसर आराम करता. आनी तवळ थंयसर याजकी बेसाक गरज आशिल्लें शिकप शिकूंक आयिल्ल्या इनास लोयोलाची वळख ताका जाता. तांची ती वळख इश्टागतीन बदलता आनी निमाणें फ्रांसीस सावेर आनी ताचो इश्ट पेद्रो पाबेर दोगी इनास लोयोला संगता मेळून क्रिस्ताचे फाटलावदारी जातात. 1534 इस्वेंत इनास लोयोलान जेजुईत सभा घडली आनी ह्या सभेंत फ्रांसीस सावेरान आपल्यो शाश्वत आंगवण्यो करून आपणाकच देवाच्या सेवेक समर्पण दिलो. आनी ह्या उपरांत 1537 इस्वेच्या जुनाच्या 29 तारखेर याजकपणाचो संस्कार ताणें घेतलो आनी ताचे उपरांत पोर्चुगीज राय जुआंव तिसऱ्याच्या आदेशाखाल पाप साहेबान नवेस घडयल्ल्या जेजुईत ओर्देच्या 2 जाणां याजकांक भारत देशाक वचूंक आदेश दिलो. पूण तांतलो एकलो पिडे निमती ताका पयन मुखारूंक जालें ना. देखून
हे बाग फ्रांसीस सावेराक मेळ्ळें आनी फ्रांसीस सावेराच्या आशे प्रमाणे थंयसर देवाची मांडावळ जावन आशिल्ली ती आनी निमाणें फ्रांसीस सावेराच्या काळजांनी पेटून आशिल्लो तो क्रिस्ताच्या मोगाचो उजो भारत देशाच्या लोकांक बोगसोयेक अणभव देवान फावो केल्लो. देवाच्या मांडावळी प्रमाणे 1542 इस्वेच्या मेयाच्या 6 तारखेर भारत देशांत फ्रांसीस सावेरान आपणाचो पांय तेंकलो. गोंयांत मिसांव वावराक जायतो अवकाश आशिल्लो तरी थंयसर आशिल्ल्या क्रिस्तांवांचें जिवीतच खोटेपणांत अंधकारांत बुडोवन गेल्लें. देखूनच पयलें क्रिस्तांव लोकांक खरें क्रिस्तांव जिवीत कितेंगी म्हणलें समजोवचें तो प्रयत्न करता आनी ह्या ताच्या प्रयत्नांत त्या शहरांत एका रितीची बदलावण उदेता. उपरांत सादारण 11 म्हयने पारावा नांवाच्या पागी लोकांक तो क्रिस्ताची वळख दिता. उपरांत दक्षिण भारताक येवन ट्रावांकूर, मन्नार, मैलापूर असल्या गांवांनी उतरांनी आनी कर्णेनी क्रिस्ताची वळख ताणें लोकांक दिली. ताच्या गूण बाबार्थामरिफात जायतीं अजापां घडलीं आनी चड लोक क्रिस्तांव भावार्थ वेंगूंक लागलो. अशें आसता जायत्यो अडखळ्यो ताका आयिल्ल्यो तरी देवाच्या उतरां वरवीं तें जावचें बरें काम ताणें मुखारूनच व्हेलें आनी तो बरें करीत गेलो. सुमार 3 वर्सां भारताच्या विविध जाग्यांनी बरेपण करून 1549 वर्साच्या एप्रिलांत फ्रांसीस सावेर जपानाक भायर सरून गेलो. थंयसर जपानांत विविध जाग्यांनी क्रिस्ताची वळख करून दिल्या उपरांत भारत देशाक तो फाटीं आयलो. भारत देशांत ताणें आराम केल्लें तें मिसांव काम बऱ्या तरान मुखारून आसा म्हणलें तें पळोवन तो संतुश्ट जालो. अशें 1552 इस्वेंत डिसेंबराच्या 2 तारखेर ताणें ताचो आत्मो देवा अधीन दिलो. पूण परत फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर ताका निकेपिल्ल्या त्या दर्या तडेर वसतना ताची ती निर्जीव कूड परत कितेंच कुसाडाय नासतना जिवीत आशिल्ली तांणी देखली आनी देखले सगळे विजमीज जाले. ताची कूड परत तांणी गोंयांक फाटीं हाडली. ह्या कुडीचेर भावार्थान दिश्ट गेल्ल्याच्या जिवितांत जाल्लें तें बरेपण पळोवन ताका सांताचो मान दिवच्या इराद्यान पवित्र सभेन मेटां काडली. अशें 1662 इस्वेच्या मार्चाच्या 12 तारखेर ताका सांत म्हणून पासारलो. आतां 450 वर्सां तावन ह्या भाग्यवंताची कूड आमच्या भारत देशांत गोंयांत देवान उराशी केल्या. पवित्र सभेन ताका भारत देशाचो पात्रोन मिसांवाचो पात्रोन जावन नेमयारला. अशें आसता ताचें जिवीत सदांच आमकां प्रेरण. सगळ्या संवसारार बुदवंतकाय मरिफात आपणान नांव वरी जय म्हूण आशिल्लो फ्रांसीस सावेर देवाच्या उतरां मरिफात आपणाच्या जिविताची दिशाच बदलूंक शकता. ताच्या जिणेक एक स्पश्ट मार्गदर्शन देवाचें उतर दिता. हाचे परिफात आपलें खरें आपोवणें कितेंगी म्हणलें तें स्पश्ट तो जाणा जाता. आयच्या दिसाची वाचपाय आमकां खरें आपोवणें कितेंगी म्हणल्या विशयांत सांगतात. आयचें पयलें वसाप जेरेमिया प्रवाद्याक देवान आपयल्ले विशीं आमकां सांगता. जेरेमिया प्रवाद्याक देव आपयतना तो आपणाचें उणेपण, आपले सीमीत परिणती, उणी बुदवंतकाय, तिरस्कार, सलवणेचें बें मुखार घालता. ह्या बरिफात देवान दिवचें तें आपोवणें, पंथावनाचें मिसांव तो इन्कार करता. पवित्र पुस्तका प्रमाणे देवाचें आपोवणें इन्कार केल्ले जेरेमिया प्रवादी एकलो मात्र न्हय, मोइजेनी पयल्या सुवातेर तें इन्कार केल्लें, इजाया प्रवादीनी तशेंच हेरांनी तें इन्कार केल्ले विशीं पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. जेन्ना
आपणाचे अस्कतपण लेखी नासतना देवाच्या कृपे वयर केन्ना जेरेमिया प्रवादी पातयेनी दवरता त्या दाळा तो देवाचे आपुणे स्वीकार करूंक शकता. आवयच्या गर्भांत तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली. रसनराची उतरां उगडापी जाता आसतना निजाकी जेरेमिया प्रवादीक आपल्या उणेपणाची विसर पडटा. देवाच्या कृपे वयर तो बरवसता आनी देवाच्या मिसावाक तो आयतो जाता. आयचें दुसरें वासाप सान पावलोन कोरिंथांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले अध्याय 4 वाक्य 7-15 जावन आसा. हे वासाप देवाच्या मणयाऱ्यांचे अस्कतपण दाखयता. हर एका मणयाऱ्यान ताच्या मणयारपणाचे देणे सांबाळूंक आसा आनी हे देणे सांबाळतना ताणें जायतें सोसूंक आसा. देखून तो म्हणटा मातयेचें आयदन जागृतकायेन सांबाळचे बरी एका याजकान ताचें याजकपण सांबाळूंक आसा. ह्या खातीर आपणाचेंच उदाहरण सान पावल आमकां दिता. जिवितांतल्या कश्टांनी कांगाल जाता आसतना, अंधकार संपडात आसतना, निराशा बगता आसतना देव आपुणे दिल्लेल्यांक सांबाळटा. असल्या सलवणे वरवीं मात्र आमी क्रिस्ताच्या जिवितांत वांटेली जाता. क्रिस्ताक आमी साक्ष दिवंक पावतल्या आनी निमाणे सर्गराजाचे हक्कदार आमी जातल्या म्हणलो संदेश तो ताच्या वाचप्यांक पाठयता. क्रिस्ताचे आपुणे स्वीकार केल्लेल्यांक भावार्थ पेल्या संगी वांटून घेवचे विसवण न्हय, बगार तें तांच्या वांट्याचे एक कर्तव्य. इट इज नॉट एन चॉयस बट इट इज एन ऑब्लिगेशन. हे कर्तव्य करता आसतना जायत्यो अडकळी फुड करूंक मेळटात. देखूनच तें कर्तव्य एक भोव जबाबदारेन भरिल्लें. ही जबाबदारी हर एकल्याच्या आपुण्याक लक्ती जाल्ली जावन आसा. आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे जेजू 72 जणांक धाडटा. उतरान आनी कर्णेन देवाचें उतर परगट करूंक, देवाचें राज लागीं पावलां म्हणलो संदेश दिवंक ह्या 72 जणांक तो उलो दिता. 72 जणांक तो धाडटा. कित्याक? ताच्याच उतरा प्रमाणे पिकावळ यथेश्ट आशिल्ली, म्हणजे जायतें काम थंय आशिल्लें. हो वावर हें काम एकल्यान न्हय, बगार संगता मेळोवन करूंक जाय. देवाच्या मजतेन तें मुखारून व्हरूंक जाय म्हूण तो आशेता. देखूनच तो म्हणटा मागा तुमी पिकाच्या धन्या लागीं धाडच्याक ताणें वावर हाडया. ह्या मरिफात देव आपोवण्याचो महत्व आनी मिसावाची गरज आमकां कळीत जाता. मोगाच्यानो माध्यमां येवच्या पयलें धार्मीक तशेंच तत्वज्ञानी तांची शिकवणूक घरांनी वचून, रस्त्या रस्त्यांनी वचून, मार्केटींग वचून शिकोवचें चरित्र मरिफात आमी समजून घेता. असल्या एका मिसावाक जेजू 72 जणांक विंचता आनी धाडटा. आनी तो म्हणटा वाटेर चिरी जावं, बुती जावं, वानो जावन व्हरी नाकात. जेजूची ही शिकवणूक संवसारी नश्वरी वस्तूंक सडीत गुमान दिनासतना देवाच्या राजा खातीर तुमी सदांच वावुरा. देवाची ती खरी शिकवणूक तुमच्या काळजा मनान दवरा म्हूण तो उलो दिता. कित्याक एकल्यान दोगां दनयाची साखरी करूंक असाध्य. देवाची आनी दुडवाची साखरी एकल्या मरिफात करूंक जायना. देवाचे हे मिसाव, देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करचें तें काम लोकांच्या बऱ्या मनाचेर हुंदून आसा. लोकांचें बरें मन म्हणटा आसतना हांवें एका बुकांत वाचिल्ल्या गणिताचो उगडास म्हाका येता. एक ल्हान भुरगो रेल्वे स्टेशनांत मातयेच्या आयदनांत उदक व्हरून विकतलो. एका लोट्या उदकाचें मोल कितें? पयनारी विचारतना 1 रुपय सर म्हणली जबाब तो ल्हानसो भुरगो दिता. 50 पयशांक म्हाका 1 लोटो उदक दिशी गी. परत तो पयनारी विचारतना सायबानो तुमकां निजाकी ताण लागोंक ना, देखून उदकाची गरज तुमकां ना म्हूण सांगून तो भुरगो मुखार सलतेस रावता.
ह्या मरेफात आमकां एक स्पश्ट रितीन समजता ताणेल्यांक मात्र उदकाचें मोल कळीत आसा. तशेंच देवाचेर पातयेनी दवरलेल्यांक, देवाचें हजीरपण भोगतेल्यांक देवाची सकत कळीत जाता. मिसांव भावार्थ कितेंगी म्हणलें समजता तवळ मात्र तो वा ती त्या पसत वावरूंक मुखार सरता. आमी हर एकलो भावार्थी देवाचेर फातयोन जियेता. जेजू परी आनी 72 जाणां परी देवाचें राज ह्या संवसारांत परगट करचें मिसांव आमचें हर एकल्याचें कर्तव्य जावन आसा. मिसांव म्हळ्यार घरान घर वचून, मार्केटीक वचून देवाचें उतर परगट करचें मात्र न्हय, बगार आमच्या वावरातळार, आमच्या घरांनी, पैनांनी क्रिस्ताची वळख आमच्या नडत्यांनी दाखोवन दिवचें जावन आसा. एक बरो हांसो, एक बरें उतर आनी एक बरी करणी क्रिस्ताची आनी क्रिस्तवाची वळख पेल्याक दिवंक शकता. ह्या मरेफात सुवार्ता आमी आसल्या सुवातेनीच प्रसार करूंक साध्य जाता. तर म्हज्या मोगाळ विक्षकोणो, हर एकल्याक आमकां आपयलां म्हणलें आमी आमच्या मतीक हाडया. आपुणें स्विकार करून त्या प्रकार त्या बेसाचे कायदे पाळण जियेत आसतना आमकां जायतें सोसूंक मेळटा. कित्याक फ्रावाद्यांक तें मेळिल्लें, 72 जाणांक तें मेळिल्लें, जेजूक तें मेळ्ळां, सांत पावलून तें भोगलां, सांत फ्रांसीस सावेराकी ताचो अणभव जाला. तरी रशचे आदीं विंसुल्लो देव तांकां वाट दाखयल्लो आमकांय वाट दाखयतलो. ह्या वेळार सांत फ्रांसीस सावेर मिसांवाचो पात्रोन, आमच्या भारत देशाचो पात्रोन आमकां उर्बेन बरोवन दी. ताची जिणेरीत सदांच आमकां प्रेरण जावं दी. परत हे फावटी तुमकां सुमेस्तांक सांत फ्रांसीस सावेराच्या फेस्ताचे उल्हास पटयता. देव बरें करूं. सांत फ्रांसीस सावेराची मजत मागया. एक घडी भर आमी आमकांच देवा बापाक समर्पण दिवया. सर्गीच्या बापा, सांत फ्रांसीस सावेराक भारत देशाचो आनी मिसांवाचो पात्रोन जावन दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ताच्या देखीन आनी मजतीन आमी हर एकल्यांनी आमची जबाबदारी समजून आमी आसच्या सुवातेनी तुज्या पुताचें जिवीत जियोंक तूं आमकां प्रेरण दी. ह्या मरिफात आमकां हर एकल्याक तुज्या मिसांवाचें हातेर कर. आमी जण एकल्यान देव आपोवण्याक प्रोत्साव दिवन पेल्या विशीं बरें उलोवंक पवित्र आत्म्याची सकत तूं आमकां दी. हें आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.